जीएफए आणि जीएफडीसीच्या पेटलां भुरग्यांच्या सिलेक्शनाचेर जीएफडीसीन दुबाव घेतिल्ल्यान जीएफएचें सणकलां। गोंयचे मोठे मोठे क्लब जेन्ना कांयच विचारनात तेन्ना सिलेक्शनाचेर प्रस्न करपाचो जीएफडीसीक अधिकार खंयचो काय म्हूण जीएफए चाळवली। जीएफडीसीन फक्त पिकनिकोच करच्यो आनी केक कापचे म्हूण जीएफएचो अध्यक्ष एल्विस गोमसान थोमणो मारला। आता गोवा फुटबॉल डेव्हलपमेंट काउन्सिल ही संस्था कितें हो व्हडलो प्रश्न। आज एक पिकनीक ऑर्गनायझेशन जाला आनी केक कापपाचीच फक्त एक्टिविटी चड दिसता। जीएफडीसीक जर पब्लिसिटी जाय जाल्यार दुसरे वेगळे पद्दतीन घेवची। आमचेर अशें एटॅक मारून कांय मेळपाचें ना आनी खंयचेच तांकां जाय तशे प्लेयर सिलेक्ट जावचे ना। ते स्कुलाक खंयचे संस्थेक आनी जीएफडीसी म्हण तांकां जर दिसता की आपले प्लेयर बरे आसा ताणें सिलेक्शनाक धाडचे। सिलेक्शन जाले उपरांत प्रश्न उपस्थित करपाचो हे ना। आमी आमचे क्लब आमकां सांगना की आपलो प्लेयर कित्याक घेवंक ना म्हणून आनी तुमी कोण तुमचे आमी आयकपाक। तर म्हाका सांगपाचें आसा तुमची लायकीच ना आमकां विचारपाक। तुमी करता त्यो पिकनिकच करा, तुमी फक्त केकच कापा आनी बरे रावा। सरकारान आज जनतेचे पयशे जर तुमचेर ओतयल्या केक कापपाक आनी पिकनिको करपाक, त्यो पिकनिको करीत रावा, हितून पडपाची गरज ना। Give a break.